हे भुरगे हे टेररिस्ट हे आमगे टेररिस्ट हे सामके माओइस्ट बी म्हणटा पळय तसले भुरग्यां तेणें आतां पुलीस स्टेशनार हाडले. तेंचे कडल्यान AK-47 व्हडले व्हडले ड्रग्स आनी तेंगे मोबायला वयल्यान व्हडली व्हडली स्कॅन्डलां रिकवर केल्या अशें म्हाका दिसता. कुडचडेकार एक जावन प्रेसिडेंट्स गोल्ड मेडला खातीर तेजें नांव आमी रेकमेंड करपाक जाता. हेजे वयल्यान आमकां लॉस काय ना, हो लॉस पुलिसाची जी क्रेडिबिलिटी आसा, स्पेशली कुडचडे पुलिसाची क्रेडिबिलिटी आसा हाजेर क्वेश्चन. पयर ते रस्तो तो भुरगो एक्सपायर जाले पळय आमगेलो, तेका लागून रस्तो हाडयले न्ही. सो त्या दीस हांवें म्हाका अरेस्ट केले तेन्ना स्टेटमेंट दिलेलें की त्या भुरग्याक कांय भितर हें ना म्हणून, मिस्टेक कांय ना, सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हज्या ड्यार घेता म्हणून. तरी पूण काल खंय तेंगे रातचे पुलीस घरा कडेन येवन आज खंय तेंकां पुलीस स्टेशनार आपयले आनी तेंकां नोटीस सर्व केली. म्हाका दिसता आमगेलो साहेबय म्हागे मोगां पडलो दिसता म्हाका. आनी आज हांव स्पेशली आमगे कुडचडे PI जो आसा तेका हांव साम काळजांतल्यान कॉंग्रेच्युलेट करता. तेणें एक व्हडलें मोटें काम केलें. आमगे हे भुरगे हे टेररिस्ट हे आमगे टेररिस्ट हे सामके माओइस्ट बी म्हणटा पळय तसले भुरग्यां तेणें आतां पुलीस स्टेशनार हाडले. आनी आतां म्हाका दिसता तेंचे कडल्यान AK-47 व्हडले व्हडले ड्रग्स आनी तेंगे मोबायला वयल्यान व्हडली व्हडली स्कॅन्डलां रिकवर केल्या अशें म्हाका दिसता. कळ्ळें तुका. सो तेका लागून हांव आमगे PIक सामको काळजांतल्यान साम धन्यवाद म्हणटा. मोटी काम केलें तुवें, सामकें ह्या संवसारांतलें मोटी काम केलें तुवें. आनी आमी सगळे भुरगे आतां एक जावन कुडचडेकार एक जावन प्रेसिडेंट्स गोल्ड मेडला खातीर तेजें नांव आमी रेकमेंड करपाक आसा. हेजे मुखार आनी काय म्हणना हांव PIचेर. हे टार्गेटेड. दीस इज नॉट पुलीस, दीस इज पॉलिटिकल. हेजे फाटल्यान पॉलिटिकल फोर्स आसा म्हणून सगळे लोकांक खबर आसा. आनी कोण पॉलिटिशियन आसा तेंय लोकांक खबर आसा. हे भुरगे बाबडे फाल्यां भायर वचपाक भुरगे मुद्दम हेंकां त्रास करपाक लागून पुलीस स्टेशनार आपयले आनी ह्यो नोटीस काडल्या हाज्यो पळय ह्या भुरग्यांक त्रास करपाक. पूण एक सांगता, आमी भिवपाचे ना, आमी कशें बी ना. आमी लोक सगळे म्हणटा व्हायट कॉलर व्हायट कॉलर व्हायट कॉलर. पूण ह्या कुडचड्या खातीर आनी ह्या समाजा खातीर आमगे कॉलर फाल्यां आमकां काळे बसून जर करपाक पडले न्ही, बेझिजक आमी आमगे कॉलर काळे करतले. आनी हेजे मुखार आमी पुलिसांकय भिवचे ना आनी कोणाकय भिवचे ना. कित्याक हो तेंगेलो आवाज खंय तरी दाबून दवरपाक प्रयत्न चल्ला. तुमी जर थंय जर गेले त्या दीस आमी तो रस्तो बिस्तो हाडयलो, तेजे फाटल्यान कितें जालें, रातोरात तेजे बॅराकेड घातलेले, तेजेर तेंच्यांनी लायटी घातल्या. आतां वचून पळया बॅराकेडाचेर लायटी घातल्या, रेडियम मारला, रेडियम आम मारली म्हणटा पूण लायटी बिटी घातल्या. सो आमी त्या दीस रस्तो हाडयलो म्हणून लायटी घातल्यो. हेजे वयल्यान कितें कळटा, आमी जो एक्ट केलेलो आमी भुरग्यांनी मेळोन तो एक्ट सारको ना जाल्यार ती लायटी घालनासलेले. सो ह्या एक्शना लागून जर आमगे भुरग्यांक जर त्रास करता, अवश्य त्रास करचो. तेंगे जर काळजा मना जर पडटा त्रास करून पूण आमी भिवपा ना, करत रावतले. तर आमगे यूथ मुखार सरपाचो सरतलोच. हितून भितर जर कोणाले लॉस जाता जाल्यार पुलिसांक लॉस जाता. अशी जर जेन्ना पुलीस करता तेन्ना पुलिसांक क्रेडिबिलिटीचेर क्वेश्चन येतलो. लोक आमचेर विश्वास चड दवरतले कित्याक आमी समाजा खातीर रिस्क घेवन काम करता. पूण पुलिसाचेर लोक विश्वास दिवपा आतां हेजे मुखार आतां आमगे भुरग्याले आतां नांव येवपाक लागले. आतां लोक आपूण जावन फोन करता आनी आमकां आपयता बाबा आमगे हांगा हो इशू आसा हो इशू. एक्चुअली जे मॅटर घेवन तेंच्यांनी पुलिसां फुड्यान वचपाक जाय आसलेले ते मॅटर घेवन लोक आतां आमचे फुड्यान वता. सो हेजे वयल्यान आमकां लॉस काय ना. हो लॉस पुलिसांची जी क्रेडिबिलिटी आसा, स्पेशली कुडचडे पुलिसांची क्रेडिबिलिटी आसा हाजेर क्वेश्चन. सो अशें हांव पुलिसांक सांगता, तुमी करत रावा, अशें करत रावा. एक दीस पुलीस स्टेशन बंद पडटलें आनी कांय ना. पळय सदां कशें आसा, म्हागे मरे हांव जेन्ना लॉ करतालें न्ही, तो आमी जेन्ना कितें आसतालें आमगेलें उलयताले तेन्ना म्हागे पयलींच्यान एक ओपिनियन की पुलीस शूड बी ऑटोनॉमस. म्हळ्यार पुलिसां मदीं पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जावपाक जायना. हांगा कितें जाता, हांगा कुडचड्यार आमगेले बरे पुलीस आसा, हे PSI रँका बी पुलीस आसा ते सामके बरें काम करता. पूण तांचेर बाबड्यांचेर खंयच्यान तरी वयल्यान प्रेशर येता आनी तांकां काम करपाक मेळना. अरेस्ट करतना म्हाका अरेस्ट करतना बाबडे पुलिसांक कोण आमोट जाले, तांकां बाबडे कितें करता, तेंचे वयल्यान प्रेशर येता ना, तांकां फाल्यां त्रास करतले, डिपार्टमेंट तांकां त्रास करतले. सो जो पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जाता पुलिसिंगा भितर तो पयलीं बंद जावपाक जाय. समज जर पुलिसांक तुमी वचून विचारा बाबा दत्तराजान ते रस्तो हाडयलो ते बरें केले काय वायट करत, मग भितरल्यान पुलिसूय सांगतले बरें केलें म्हणून आमी. पूण वयल्यान खंय तरी प्रेशर येता आनी आमगे आवाज दामपा प्रयत्न चलता आनी कांय ना हातूंत भितर. टायम कोणा आसा इलेक्शनां देवपाक सद्या आमी लोकांक पळय इश्यूच घेवन बसता. इलेक्शनां भरपाक फॉर्म भरपाक टायम ना, पूण अजून चिंतलां. पूण ज्या तरेन हे मुखार वता न्ही, ह्या रेसी म्हाका दिसता आज नाल फाल्यां केन्ना उडी मारची पडटली. आनी कोण जर भिता न्ही ताका खरें भिवपाचें कारण आसा. कळ्ळें तुका. आजुनूय चिंतलां, देवा कृपेन आसा तें बरें आसा, पूण काम खूब करपाक जाय. कित्याक सगळे बाकीचे पॉलिटिशियन आसा न्ही ते एंटरटेनमेंटा बिजी आसा. कोण हें करता तें करता. आनी कितें म्हणटलें एक म्हणणें पर्सनल कितें जाणा, सदां आमी कितें घरां जर पुजना जर म्हाका कितें जर रांदपाक जाय जाल्यार आमगे किचन म्हणटा तें निवळ आसपाक जाय. जेन्ना किचन निवळ आसता तेन्ना बरे भशेन सुखान रांदपाक शकता. हांगा आमगे कुडचड्यार जाल्यार सगळी घाण, आमगे भुरगीं मरता वता थंय एक इशू आसा. तातूंत भितर हे आतां आमगेले पॉलिटिशियन आनी अपकमिंग पॉलिटिशियनां ते हे एंटरटेनमेंट करपाक तकल्यांक कशें विचार येता म्हणून कळना. तुमी पयलीं ग्रावंडार येवन कितें प्रॉब्लेम आसा ते पयलीं फिक्स करा. हांगा क्रायम जाता, हांगा भुरगे मरता, हांगा ड्रग्स आसा, हांगा रस्ते सारके ना. आतां पावस पळय तेका आनी कितली प्रॉब्लेम पावसान आमी कितें करपा म्हणून म्हाका कळना. इतली प्रॉब्लेम आसतना आमगे फक्त जे अपकमिंग पॉलिटिशियन आसा फक्त एंटरटेनमेंट. म्हणल्यार शेनवार आयतार बाब तुमी टोर्नामेंट करतले, उरले 5 दीस कितें करतले, कितें आसा रोड मॅप कितें आसा ना, कांय ना, झिरो.